पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी मतदारसंघातल्या शेतकऱ्यांका मोफत बियाणी आणि सारे विंचून दिले. ह्या वांगडाच शेतीमळाचेर मोलाचे योगदान दिवपी थळाव्या उत्कृष्ट आणि पारंपारिक शेतकऱ्यांचो त्यांच्या कार्याखातीर खाशेलो सत्कार करून त्यांका सन्मानित करण्यात आले. ताका लागून सगळ्यांनी एप्रिशिएट करचें जे फार्मर्स तांच्यामुळे आमकां आयज अन्न मेळटा, तांचें खंय तरी कौतुक करप ही गरजेची गरज आसा. सो माननीय आमदार श्री प्रवीण भाई आर्लेकर हांचे हस्तुकी आनी इतर सगळे आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात, सरपंच आसात, डेप्युटी सरपंच आसात, पंच मेंबर आसात, आमचे कावन्सिलर्स आसात बरोबर आमच्या, आनी हेर आमचे सगळे कार्यकर्ते आसात, तांच्या उपस्थितीत हे सत्कार जो आसा तो केलो वयतलो. म्हणजे पयले फावट हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यान पयले गोपाळ हरी नायक तोडशे तांणी मुखार येवचें, म्हणजे काका नायक यांनी मुखार येवचें आनी आपलो सत्कार आमदार साहेबांचे हस्ते स्वीकार करचो. स्टॉल आणि मान चिन्ह देऊन हो सत्कार लेगीत आणि बहुमान करतो. शाल श्रीफळ तसेच मान चिन्ह देऊन त्याचा सत्कार करतो. चमत्कारी होता गावडे शेतकरी पुरस्कार त्यांना पावन होता. तुमच्याकडे माता की निदान मोठे टाळव्या मारते आणि त्यांचे कौतुक करते. वेगवेगळ्या टेक्नॉलॉजीचं आयज हांगा शिकावटीक गर्दी हांगासर जाल्ली आसा. आयज आमी शेतकारांक सगळ्यांक आमचे बियाणे डिस्ट्रीब्यूट करपाक हांगासर प्रोग्राम दवरलेलो आसा आणि त्या प्रोग्रामात हांगा उपस्थित आसलेले आमचे परगांवचे झेडपी तशेंच तोरशा कुंकल्या मोपा गांवचे झेडपी तशेंच सगळे आमचे सरपंच तशेंच डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर्स तशेंच म्युनिसिपालिटीचे आमचे चेअरपर्सन तशेंच सगळे कावन्सिलर आणि तशेंच म्हणजे सगळे भाव आणि भयणारो. आयज तुमकां पळोवन खूब उमेद दिसता. जे आयज आमी सदांच म्हणटा आमच्या पेडण्या हे आमचे शेतकरी खूब आसा. ह्या हेतून दिसून येता कित्याक आमच्या पेडण्यान खूब शेतकरी आसा. आणि आतां ना म्हटल्यार जेन्ना 2.5 वर्सां पयलीं इलेक्शनाच्या हांव जेन्ना पेडण्या येयल्लो तेन्ना सदांच हांव आमच्या शेतकऱ्यांक सपोर्ट करतालो. तशेंच आतांय बी ना म्हटल्यार 4.5 वर्सां जाली म्हाजो सपोर्ट हो सदांच शेतकऱ्यांक आसतालो आनी हेजेय फुडें आसतालो. तेका लागून सगळ्यांनी जे बियाणे आनी जे सारे आयज तुमकां लागून हाडलेले आसा ते सगळ्यांनी तुमी सुशेगाद आयज रावचे हांगासर आनी सुशेगाद ते घेवन वयचेय बी. आनी मातसो टायम जालो तेका लागून तुमच्या कडेन हांव क्षमा मागता जे आयज तुमी सगळ्यांनी हांगासर येयले आख्या पेडणेचे